सुरवातेक सगळीं उबी रावया. आमी गायन घेवया A36 पेज 20. बाप्पा आमचो तूं मोग करताय, आमचे मोदे जेजू गाताय. ओ मोगोल कोणीन वाचताको, आपले जिवीत तुका पेटो. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावात विश्वास मोगोत जाता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावात विश्वास मोगोत जाता. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस बेटोयला ओतम्या पासत एंथनी राज दुसऱ्या वर्साचो उगडास. ताच्या ओतम्यांक शांती तशेंच बापाच्या वैभवान ताका वांटो मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता. तशेंच हे मीस दिनवासनेच्या मोनान भेटोयला डालिया आनी आशिश लोबो तांच्या ह्या कुटुंबाचेरूय आमी देवाचो सुबाम आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आपलो वाडदीस समोरमता मारुष्का तेलेस ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. एरूय आमची भाव भयणां जी आपलो वाडदीस समोरमतात, काजाराचो दीस मनयतात, तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद हे मिसाची भेटेंत आमी मागता. जायत्या जाणांनी आपणा पासत मागूंक लायला. जायत्या जाणांनी आपणा पासत मागूंक लायला. हॉस्पिटलांनी तीं कोश्टवतात. जीं कोरोना व्हायरसाक लागून कोश सोंसतात तांकां बेगीनच पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. आमची जायतीं भाव भयणां पर्रेचीं परदेसांत आसात, रावल्यांत, केन्ना येवंक मेळटलें परतून गांव घरा, तांकांय बेगीनूच परतून येवंक सवलत्यो फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. काळजांतावन दूख दवरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं. आमची पातकां बोगसू आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजीं आपणायलेलीं भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर, तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बावार दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कोर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागिमोन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. शुभ वर्तमान पोरगोटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव पोरगोट करिना जाल्यार म्हजें कोट्टा. म्हजे खुशेन हें काम हांव कोत्ता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे खुशे विणे हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार
म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते होक सोडून हांव ते फुकट परगोडटां, तातूंतूच म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगळ्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जाला. असोकतांक जोडूंक घेवंक असोकतां बरोबर हांवूय असोक जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारोन जोडूंक घेवंक हांव सगळ्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव कोत्तां. एका रांगणान धांवपी सगळेच धांवतात, पूण एकल्याकूच इनाम मेळटा म्हूण तुमी नकलोत? म्हणटोच इनाम जोडून घेवचे दृश्टीन तुमी धांवतात. पेलवान सगळ्यांचो त्याग कोत्तात, ते भावता तसलो हार जोडूंक तशें कोत्तात, पूण आमी कोदीच भावना तसलो हार जोडूंक वावुरतात. हांव धांवतां तेन्ना इनाम मेळच्या हेतून धांवतां. अशें वाऱ्यार मुट्टी मारिनासतना हांव कुस्ती केलां. दुसऱ्यांक परगोटणी केल्या उपरांत हांवूच भायर आयलोलो जायन म्हूण म्हजी कूड धोंदावनून हांव तिका दामून दवरतां. देवाचें उतर हें: देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो: दोलबारांच्या सर्वेस्परा कितलें सोबीत तुजें बिराड. पोतून म्हणया: दोलबाराच्या सर्वेस्परा कितलें सोबीत तुजें बिराड. सर्वेस्पराच्या आंगणान रिगून म्हजो आत्मो आवंडेता ओत्रेकता. म्हजें काळीज आनी सगळें आंग म्हजें जिव्या देवाक आनंदान उल्हासतात. जबाब: दोलबारांच्या सर्वेस्परा कितलें सोबीत तुजें बिराड. तुज्या वेदींचेर दोलबारांच्या सर्वेस्परा म्हज्या राजा आनी म्हज्या देवा, गिरबोज्यांक पर्यान मेळटा बिराड आनी पाकोल्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा गोटेर. जबाब: दोलबारांच्या सर्वेस्परा कितलें सोबीत तुजें बिराड. तुज्या घरान रावतात ते मनीस कितले बागी. दीस रात ते तुजे वाखाणी करीत आसात. जी कोण तुज्याच आदारान सियोन दोंगराची वाट धरची आसा, काळजान बाळगूनच आसात ती खरेंच बागी. जबाब: दोलबारांच्या सर्वेस्परा कितलें सोबीत तुजें बिराड. सर्वेस्पर देव आमचो आसरो, तो आमची राखण कोत्ता. कुरपां आनी मोहिमा वांटून दिता. गुन्यांवा विणे चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिनासतना रावचो ना. जबाब: दोलबारांच्या सर्वेस्परा कितलें सोबीत तुजें बिराड. उद्गार. सर्वेस्पराक जयजय, सर्वेस्पराक जयजय, सर्वेस्पराक जयजय, सर्वेस्पराक जयजय. सोम्या तुजें उतर सोता वरवीं आमकां संस्कार लोली कोर. सर्वेस्पराक जयजय, सर्वेस्पराक जयजय, सर्वेस्पराक जयजय, सर्वेस्पराक जयजय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक एक वपार सांगली. एका कुड्ड्याच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखोवंक जाता. दोगूय खोणान पडचे नात. शीस आपल्या गुरू परोस
व्हरतो न्हय. शिकून पूर्ण जालोलो शीस तो की आपल्या गुरू सारको उतरतलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा तें किसोर तूं कित्याक पळयताय, आनी तुज्या दोळ्यांत आसा ती पाटी तुका दिश्टी पडना. आनी तुज्या दोळ्यांतली पाटी तुका दिसना जाल्यार तुज्या भावाक तुज्यान कशें म्हणू येत, आरे बावा, राव, तुज्या दोळ्यांतलें किसोर म्हाका काडून दी. डोंग्या, तुज्या दोळ्यांतली पाटी पयली काड, आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसोर काडूंक तुका निवळ दिश्टी पडटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमकां वाचपां पयलें वाचप तशेंच शुभ वर्तमान आपयता फुडारी जावंक. आनी कसले फुडारी आमी जावचे? फुडारी सेवेचे, फुडारी खालतीकायेचे, फुडारी प्रमाणीकपणाचे, देखीचे. जेन्ना आमकां देव आपयता फुडारी जावंक, देखीचे फुडारी जावंक तो आमकां आपयता. पयलीं आमी दुसऱ्यांक देख दिवंक जाय, आनी उपरांत सगळींच आमचें फुडारीपण एक्सेप्ट करतलीं. पावलू आयच्या पयल्या वाचपान कोरिंतकारांक बरोवन तांकां सांगता की म्हजो हो जो वावर आसा मिशनरी कसो देवाचें राज पोरगोटूंक, हो वावर म्हाका देवान म्हज्या हातान घातलेलो आसा. इट्स अ कमिशनिंग. ही हॅज कमिशन्ड मी विथ दीस मिशन. आनी हो वावर जो आपणाच्या हातान घातलेलो आसा तें करिनासतना म्हज्यान रावंक जायना. आनी हांव तें करिना जाल्यार म्हजें कोटा. उतरां भाग्योन पावलूची आमकां उत्तेजन दिता देवाचें राज पोरगोटूंक, टू बी मिशनरीज ऑफ आ फादर. तो आमकां धाडटा ते भाशेन आमी तें स्विकारूंक जाय. तो म्हणटा, पावलू म्हणटा, आपणाक ती एक ड्युटी कशी. इट इज नॉट अ प्रायड. म्हाका व्हडवीक न्हू ती, पूण म्हजें एक कार्य जावन आसा तें, अ ड्युटी. आनी जेन्ना तो अशें म्हणटा, तो आपूण एक्सेप्ट करता की आपूण जावन आसा, आपणें आपणाकूच दुसऱ्यांचो सेवक केला. आय हॅव मेड माय सेल्फ अ सर्वंट फॉर अदर्स, अ स्लेव. आनी हें कित्याक? आपूण सगल्या पासत सोगोट जालो. गोरिबां खातीर हांव गरीब जालो, आनी कसल्या मनशा खातीर हांव तसलो जालो. सगल्या पासत सोगोट. आय बिकेम ऑल टू ऑल. आनी असलो एक फुडारी आमकां जाय, जो सगल्यांच्या लेवलाचेर येवन फुडारीपण चलयता. सेवेचें फुडारीपण. जेजू आमकां आपयता सर्वंट लिडर्स जावंक. सर्वंट लिडर्स. आनी न्हय प्रायड आनी एरगंट आसलेलो मनीस, पूण सेवेचो आनी खालतीकायेचो. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां आपयता टू बी हील्ड हिलर्स. This term is very famous in psychology, counseling psychology. You cannot be a healer if you are not healed first. A healed healer. तूं तर दुसऱ्यांक पेकोवणी दिवंक सोदताय, ओ तूं तर दुसऱ्यांक वाट दाखोवंक सोदताय, तुवें पयलीं ती वाट चलूंक जाय. यू नीड टू बी वॉकिंग द रायट वे फर्स्ट. नाजाल्यार कोण तुजें आयकोनचें ना. नोबडी इज गोईंग टू से येस टू यू. आनी कोणूच तुज्यार फुडारीपण एक्सेप्ट करचो ना, कित्याक तूंच पयलो एक डोंगी. यू आर नॉट प्रॅक्टिसींग वॉट यू आर प्रिचींग, जाल्यार ताचो कांय अर्थ ना. कोणूच तुका रेस्पेद दिवचो ना. तर हे भाशेन जेजू आमकां आपयता टू बी हील्ड हिलर्स. आनी आयच्या दिसा जेन्ना हे मिसाचे भेटेन जेन्ना जेजू हे भाशेन आमकां उलो करता, हे आपोण्याक आमी आमचे कान उक्ते दवरुया. जेजू आमकां आपयता आमच्या दर एकल्याच्या बेसा प्रमाणे आमी हील्ड हिलर्स जावंक. दुसऱ्यांक वाट दाखोवंक पयलीं आमी ती चलूंक जाय. जेजू म्हणटा
कुड्ड्याच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखोवंक जाता? तुमी सांगात म्हाका, कुड्ड्याच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखोवंक जाता? जायना. कित्याक तो कुड्डो तेकाच दिश्टी पडना आनी दुसऱ्याक तो कुड्ड्याक कसो वाट दाखयतलो? तर आमी कुड्डी जावची न्हय. दुसऱ्यांक तर आमी वाट दाखयता, आमी दोळे आसलोले, भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळयतले मनशां आमी जावंक जाय. आनी अशें करूंक आमकां सोंपें न्हय. कित्याक आमकां पयलीं जी इन्स्टिंक्ट येता, आतां जनावरांक कसलें इन्स्टिंक्ट आसा न्हू, इन्स्टिंक्ट आसा. कितेंय आतां माजरान हुंदराक पयलो तो रोकडो उडी मारता. तेच भशेन आमकां इन्स्टिंक्ट आसा आनी तो कितें दुसऱ्यांची कितें चूक पळयलेली रोखडेच आमी उडी मारता तांचेर. हें तुवें कितें केलां आनी कितें रोखडीच फूर जाता आमी. सो हो इन्स्टिंक्ट जो आसा तो जेजू कुशीन दवर म्हणटा. बी अंडरस्टँडींग टुवर्ड्स युअर ब्रदर एंड फर्स्ट करेक्ट युअर सेल्फ, देन यू वील बी एबल टू करेक्ट युअर ब्रदर इन अ मच बेटर वे. ही कृपा अशें करूंक आमकां मागूंक गरजेचें. कित्याक हें आमकां बरें अवघड जातलें. तर हे मिसाचे भेटेन जेन्ना आमी थोड्याच वेळान भेटवणेन वांटो घेतल्या, आमची ही असोकताय जेजू मुखार दवरुया. आमचें हें जें उणेपण आसा, जें आमकां दुसऱ्या सोवें करेक्ट करूंक आमची करेक्शन करिनासतना हें जें आमची विकनस आसा तें जेजू मुखार दवरुया. आनी जेजू आमकां उर्बेवंत प्रमाणीकपणाचे खालते सेवक जावंक आदार दितलो. भेटवणे वेळार आमी गायन घेवया C35 पेज 43. Señor, favosalo, ritume nam kadilo, munshacha vauran kelo, metoy tau tuka undo, wakani tuka papa, diam ka jiwa undo, wakani tuka papa, diam ka jiwa undo, wakani tuka papa, diam ka jiwa undo, wakani tuka papa, diamko jiwa undo. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भोक्तीची आनी शांतीची जोर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कोर. आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. हें आमी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बातां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाणी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्याच खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या संत भक्तांची सोबा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित, पवित, पवित,
दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotuja. सोम्या जेजू आमी येऊन खाता आनी एका जिंकले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजे मरण porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भुणेची काकलूत कर. एंटनी राज ह्या बाबाक 2 वर्सां भरता संपल्यार ताची काकलूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयचें मीस भेटयला दालिया आनी आसीस लोबो तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आयज वाडदीस समरमता मारुश्का थॅलीस ह्या भयणीचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आमची देव संदेशकारां आयज ह्या मिसाचे भेटेन वांटो घेतात तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशें आंकवार मारिया देवाची माई संगाती तिच्या पोती बागयोन झुसे बागयोन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा
सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणनारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता, ती म्हजेर चडटी आनी खास ताडीन आसा, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो जेजू, जो आमकां सेवक जावंक आपयता, ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया. D42 पेज 71. तुजेच फाटल्यान येता जेजू, जेजू आमच्या गोल्या. भुकेन आमी मोरता जेजू, जेजू आमच्या उन्या. तुजेच फाटल्यान येता जेजू, जेजू आमच्या गोल्या. भुकेन आमी मोरता जेजू, जेजू आमच्या उन्या. जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विश्वासस्थान. ओरोण्यांतल्या सुख्या जाग्यार जेजू आमचे उदकाधिकार. ओत्मीक कोमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. माय जीसस,
I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुझ्या उतराच्या आणि संस्कारांच्या जेवणान तुझ्या भावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुझ्या मोगाच्या पुताचे ओमळीक मांस रगत घेवन ह्या भोव वर्त्या देण्याचो आमी चड आनी चड फोळ काडूं आनी सासणांक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं. हो उपकार आमी मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान सेवेचे फुडारी जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गायन घेवया R14 पेज 182. Gesù Cristuce, ai don colpece, paroi tugi colpa, ritia calzat moja, cor calis moje, cor tuja calza sarche. Shandolo, l'amicaece. Cor calis moje, cor tuja calza sarche. Shandolo.